नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. साखळेन 80% उदरगतीची कामां पुराय जाल्यात अशें थळावे आमदार आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोवा शालांत मंडळाच्या भांगरा उत्सवी वर्सा निमतान पोरवोरे मंडळाच्या वास्तून फाल्यां खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. नॅशनल बूक ट्रस्ट ऑफ इंडिया आनी लोकमान्य कल्चरल फावंडेशन हांचे जोड पालवान कांपालाचेर आयोजीत केल्ल्या गोंय पुस्तक महोत्सवाचो आयज रातीं समारोप जातलो. आनी 10 फेब्रुवारी दिसा पुराय गोंयान राष्ट्रीय कृमीनाशक दीस मनयतले. पालक, शिक्षक आनी भुरग्यांनी सहकार्य करपाचो उलो मारला. पुराय खबरो. साखळेची 80% उदरगतीची कामां पुराय जाल्यात. एकंदरीत साखळेन पुरायपणान उदरगत करपाची मोख आसा अशें साखळेचे आमदार आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. साखळे म्युनिसिपल लायब्ररी आनी ज्येश्ठ नागरिकां खातीर आशिल्ल्या मनरिजवण केंद्राच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते आयज उलयताले. ह्या वेळार इगल स्पोर्ट्स क्लबाच्या कार्यालयाचें उक्तावण केलें. लोकांच्या तेंक्याक लागून सगळीं कामां शक्य जाल्यात अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. ह्या वेळार नगरपालिकेच्यो चेअरमॅन सिद्धी प्रभू पोरब आनी अध्यक्ष प्रशांत फातर्पेकर हाजीर आशिल्ले. आमी लॉंग रन विजन दवरून करता. आमकां शॉर्ट टर्म विजन ना. आमकां आत्तां कितें मेळटलें, म्हाका कितें मेळटलें हाजो विचार हांवें केन्ना करूंक ना. पुराय ओवरऑल डेव्हलपमेंट हांव सातत्यान उलयता आसतना दोन गजालींचेर मुद्दाम उलयता. एक इज एन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी सेकंड इज एन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता की इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत हांवें जें विजन दवरलेलें तें ऑलमोस्ट 80% पुराय जायतें. तुमचे साखळेकारांचें सहकार्य मेळ्ळें म्हणून तें पुराय जालें. अजून एक 6 म्हयन्याच्या उपरांत तुमी साखळेक खूब मोठो बदल म्हणजे तें ब्युटिफिकेशन ऑफ द रोड फ्रॉम द होंडा ब्रिज टू द आमचे साखळे हॉस्पिटल आनी देन फ्रॉम द बस स्टँड टू अगेन शिवाजी पुतळो आनी बाकीच्यांनी सहकार्य केलें जाल्यार इट वील लॉंग रन कंटिन्युअसली टू द साखळे ओल्ड ब्रिज म्हणजे साखळे ब्रिज मेन ब्रिज दत्तवाडी पर्यंत हें जावपाक पॉसिबल आसा. गोवा शालांत मंडळाच्या भांगरा उत्सवी वर्सा निमतान पोरवोरे मंडळाच्या वास्तून फाल्यां खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. फाल्यां सकाळीं 10:30 वरांचेर जावपी ह्या कार्यावळींत ज्ञानद्वार, गुरुकुल, रत्न संकलन, लोकपथ, विज्ञान आनी कला प्रदर्शन, परख केंद्र, प्रज्ञापथ अशा वेगवेगळ्या सुवातींचें उक्तावण जातलें. परिशद सभाघराचें नामकरण, बौद्ध चिन्हाचें अनावरण तशेंच हेर कार्यावळी लेगीत फाल्यां जावपाच्यो आसात. मुखेलमंत्र्या सयत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार कृष्णा साळकर, शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार, शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे, गोवा शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भगिरथ शेटये, उपाध्यक्ष रुपेश ठाणेकर आनी सचिव विद्यादत्त नाईक हाजीर रावतले. नॅशनल बूक ट्रस्ट ऑफ इंडिया आनी लोकमान्य कल्चरल फावंडेशन हांच्या जोड पालवान कांपालाचेर आयोजीत केल्ल्या गोंय पुस्तक महोत्सवान उफाट प्रतिसाद मेळ्ळो. 4 फेब्रुवारीक सुरू जाल्ल्या महोत्सवाचो आयज रातीं समारोप जातलो. हे महोत्सवाक राज्यपाल पुशापती अशोक गजपती राजू हांचे सयत तरेकवार मानेस्तांनी भेट दिली. तरेकवार कार्यावळी जाल्यो. निमणे दिसा आमदार विजय सरदेसाय हांणी पुस्तक महोत्सवाक भेट दिली. पुस्तक महोत्सवान तरेकवार विशयांची पुस्तकां आशिल्लीं. पुस्तकां पळोवपा सयत ती खरेदी करपा खातीर लेगीत बरीच गर्दी जाल्ली. वेदांत अगरवाल हांणी प्रश्नोत्तरा वरवीं लेखका कडेन संवाद साधलो. ह्या सत्रांत राष्ट्र प्रथम ही संकल्पना नेमकी कितें सांगता, ती फकत घोशणा पुरती मर्यादीत आसा काय तिचो व्यापक आशय आसा हाचेर सविस्तर विचार मांडले. उदय म्हावुरकर हांणी आपल्या पुस्तकांतल्यान मांडिल्ल्या विचारांचो केंद्रबिंदू स्पश्ट करतना राष्ट्रीयत्व म्हळ्यार भावनीक घोशणा न्हय जाल्यार सत्याचेर आदारीत, कर्तव्य प्रधान आनी देशहिताक प्राधान्य दिवपी भुमिका अशें सांगलें. भारतीय विशिश्ट ओळख प्राधिकरण म्हळ्यार UIDAIN शालेय विद्यार्थ्यां खातीर 1 कोटी परस अदीक MBU म्हळ्यारूच मॅन्डेटरी बायोमेट्रीक अपडेट्स पुराय केल्यात अशें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्रालयान सांगलां. UIDAIच्या प्रादेशीक कार्यालयांनी आनी राज्याच्या शिक्षण विभागांनी फकत 5 म्हयन्यांत 83,000 शाळांनी मॅन्डेटरी बायोमेट्रीक अपडेट शिबिरां आयोजीत करपा खातीर मिशन मोडाचेर काम केल्लें. शाळकरी भुरग्यांक मॅन्डेटरी बायोमेट्रीक अपडेट्स पुराय करपाक उर्बा दिवपा खातीर आनी ही सेवा सगळ्यां खातीर सुलभ करपा खातीर UIDAIन 1 ऑक्टोबर 2022 ते 30 सप्टेंबर 2023 ह्या कालावधींत 7 ते 15 वर्सां पिराये गटा खातीर शुल्क माफ केल्लें.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी. वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत. वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा. भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर. Next Gen GST, better and simpler. धा फेब्रुवारी 2026 दिसा पुराय गोंयान राष्ट्रीय कृमीनाशक दीस मनयतले. ह्या फेरयेन 1 ते 2 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या सगळ्या भुरग्यांक कृमीनाशक गुळी आल्बेडाझोल 200 मिलीग्रॅम आनी 2 ते 19 वर्सां पिरायेच्या गटान आल्बेडाझोल 400 मिलीग्रॅम गुळये दितले. हे कार्यावळीन येस मेळोवपा खातीर पालक, शिक्षक आनी अंगणवाडी कार्यकर्त्यांनी आपलो पुराय सहकार्य दिवचें अशें आवाहन केलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कोलालंपुरा हांगा आपल्या मलेशियाचो समकक्ष अनवर इब्राहीम कडेन व्यापक उलोवणी करून संरक्षण आनी सुरक्षा संबंद वाडोवपाचेर आनी अर्थीक आनी नवनिर्माण भागीदारी वाडोवपाचेर भर दिलो. आपत्ती वेवस्थापन, दृकश्राव्य, सहनिर्माण, भ्रश्टाचाराक आडवप आनी सेमीकंडक्टर उदरगत, भलायकी आनी वैजकी शिश्यवृत्ती संस्था आनी NPCI इंटरनॅशनल पेमेंट्स लिमिटेड आनी मलेशियाच्या पॅनेट हाचे मदलो करार हाचो आस्पाव आशिल्ल्या दोनूय वटांनी जायत्या करारांचो आनी कागदपत्रांचो आदान प्रदान केलो. दर्यावेल्या सुरक्षा, संरक्षण आनी आतंकवाद विरोधी मळार भारत आनी मलेशिया हांचे मदलो सहकार वाडटलो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. सर्वोच्च न्यायालय आनी राष्ट्रीय कार्यदलाच्या विद्यार्थ्यां मदले मानसीक भलायकी आनी शैक्षणीक संस्थांतल्या आत्महत्या प्रतिबंध संदर्भांतल्या मार्गदर्शक तत्वांची अंमलबजावणी करपा खातीर स्थापणूक केल्ल्या दक्षिण गोंयच्या 3ऱ्या जिल्लो पावड्या देखरेख समितीची बसका हालींच जाली. ही बसका दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी आनी जिल्लो दंडाधिकारी एग्ना क्लिट्स हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. ह्या वेळार पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा, उच्च शिक्षण संचालक भूषण सावयकर आनी बिट्स पिलानी संस्थेचे सुमन कुंडू हाजीर आशिल्ले. तांत्रीक शिक्षण, समाज कल्याण, भलायकी सेवा, आदिवासी कल्याण विभागाचे अधिकारी आनी उपविभागीय पुलीस अधिकारी हाजीर आशिल्ले. समितीक म्हायती दितना बिट्स पिलानीचे श्री कुंडू हांणी सांगलें की विद्यार्थ्यांच्या कल्याणा खातीर वेगवेगळे उपक्रम हातांत घेतल्यात, जातूंत ताणतणाव आनी निराशे संबंदीत समस्यांक सामकार वचपी विद्यार्थ्यांक मजत दिवपाची तजवीज आसा. गोंयची जमीन आनी वळख राखपा खातीर संसदेन संविधान सुदारणा विधेयक 2025 मांडला. ह्या विधेयका वरवीं गोंय राज्या खातीर अनुच्छेद 371I सुदारणा करून गोंय शाश्वत उदरगत मंडळाची स्थापणूक करतले. खंयचेय सरकार आसूं ताका ह्या मंडळान घेतिल्ल्या निर्णयाक बांदील रावचें पडटलें अशी माहिती दक्षिण गोंय खासदार विरियातो फेर्नांडीस हांणी दिली. दिल्ली काँग्रेस मुख्यालयान आपयल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार गोंय काँग्रेस प्रभारी माणिकराव ठाकरे आनी गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हाजीर आशिल्ले. संविधानाचे अनुच्छेद 371 खाला राज्याक आपली वळख आनी जागो राखून दवरपाचो हक्क आसा आनी 371 ख ह्या कलमा खाला गोंय राज्याचो आस्पाव आसा. 5 डिसेंबर 2025 हे विधेयक संसदेन दाखल केलां. कांय काळा उपरांत हे विधेयक लोकसभा आनी राज्यसभेन संमती खातीर येतलें. खेळ. उत्तर प्रदेशांतल्या आग्रा हांगा जाल्ल्या अखिल भारतीय मास्टर्स मानांकन बॅडमिंटन सर्तींत गोंयच्या डॉ मंजू खांडेपारकर, प्रदीप धोण, तानाजी सावंत आनी डॉ सतीश कुडतरकार ह्या वेटरन्स खेळगड्यांनी पदकां जिखलीं. डॉ मंजू हिणें ममता राणी यादव हिच्या वांगडा 60 वर्सां पिराये सकयल्या बायलांच्या दुहेरीन जाल्यार ध्रुवज्योती शर्मा हांच्या वांगडा मिश्र दुहेरीन कांस्य पदक जोडलें. 70 वर्सां पिराये सकयल्या गटांत प्रदीप धोण आनी तानाजी सावंत ह्या जोडयेक दादल्यांच्या दुहेरीन रुप्या पदक मेळ्ळां. हवामान. पणजे वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांचड तापमान 34.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 21.1 डिग्री सेल्सियस नोंद केलां. मुरगांवां चडांचड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 21 डिग्री सेल्सियस नोंद केलां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. शाळेन 80%
साखळेन 80% उदरगतीची कामां पुराय जाल्यात अशें थळावे आमदार आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोवा शालांत मंडळाच्या भांगरा उत्सवी वर्सा निमतान पर्वरे मंडळाच्या वास्तून फाल्यां खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. नॅशनल बुक ट्रस्ट ऑफ इंडिया आनी लोकमान्य कल्चरल फावंडेशन हांच्या जोड पालवान कांपालाचेर आयोजीत केल्ल्या गोंय पुस्तक महोत्सवाचो आयज रातीं समारोप जातलो. आनी 10 फेब्रुवारी दिसा पुराय गोंयांत राष्ट्रीय कृमिनाशक दीस मनयतले. पालक, शिक्षक आनी भुरग्यांनी सहकार्य करपाचो उलो मारला. आनी इतल्यान हे प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.